पाद्री भाव वेदीचेर रावून मीस सांगता. फकत ताचे एकच काम मीस सांगपाची. सो आमी मिसाक गेल्ले लोक मीस आयकते, मीस आयकता, मीस करता आणि मीस पाळटा. म्हणजे आमी मीस आयकोचे, पाळचे, आयकोचे, करचे आणि पाळचे. हे तीन आमचे काम. सो पाद्रीचे काम कितें? मीस सांगपाचे. आणि आमचे काम कितें? मीस आयकून, करून, पाळपाचे. सो तुमकां हे हांव जे कितें सांगलां न्हू ताचेर तुमकां मातशें एक कन्फ्यूज जातलें, पूण हांव तुमकां सोडोवन सांगता. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भावणीनो, एक एक उतर आयज आणि एक एक मागणें आयज तुमी घट मनान धरून घेवचे, आयकून. एक भाग्यवंतपणी मीस कशें करूंक जाता, भाग्यवंतपणी मीस आमी कशें एटेंड करचें, भाग्यवंतपणी मीस आमी कशें करचें, आयज तुमकां हांव ह्या देवाच्या उतरांनी आयच्या रिट्रीटाचेर तुमकां समजोणी दिता. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव जेन्ना घरा लागच्यान मिसाक वचूंक भायर सरल्या वेळार म्हजें एक मागणें आसा आनी हांव तें मागणें करतां. जावं आल्तारी मुखार रावून, जावं म्हज्या रुमांत रावून, ह्या खंयच्याय सुवातेर हांव मिसाक वचूंक वयता पयलें हांव एक मागणें करतां. तें मागणें म्हजें अशें: सोम्या जेजू क्रिस्ता, हांव आतां मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक वेतना म्हाका ताळणेंत सापडूंक सोडिनाका, पातकान पडूंक सोडिनाका, सैतानाच्या हातान पडूंक सोडिनाका, म्हज्या मतीन वायट विचार येवंक सोडिनाका, म्हज्या तोंडांनी वायट उतरां येवंक सोडिनाका. पूण तुज्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन म्हाका अभिषेक कर आनी भाग्यवंतपणी मीस आयकूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान म्हाका अभिषेक कर. आमेन. सो हे मागणें हांव करतां आनी हे मागणें करूंक जाय. आनी जेन्ना हे मागणें करून क्रिस्तांतय मोगाच्या भावडीनो हांव मिसाक वयता म्हटल्यार म्हजें एक स्पेशल मागणें आसा. तें मागणें अशें आसा: तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता. देवा, तुजेर हांवें विश्वास दवरला. म्हाका निराशी जावंक सोडिनाका. म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर जैत करूंक दिनाका, आतां आनी सदांकाळ. आमेन. हें हांव मागणें म्हणत वयतां. आनी पयस मागण्याक वयता जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमच्यांनी हें मागणें करूंक जाता. आनी पयस वयता जाल्यार संवसारीक गजाली